मनीस सदांच कसलो ना कसलो तरी हावेस बाळगिता आनी आपलो हावेस पुराय करपा खातीर धडपडटा. पूण केन्ना केन्ना वाटेर आडमेळी येतात. पूण ही आडमेळी पयस करून आपलो हावेस पुराय करपाची शक्त मनशा मदीं आसताच आसता. हें सांगपी म्हजे कवितेचें नांव आसा हावेस. दोंगराच्या गर्भांतल्यान पाजरपी जऱ्यावरी हावेस म्हजो, दोंगराच्या गर्भांतल्यान पाजरपी जऱ्यावरी हावेस म्हजो, दर्याच्या उदकांत शेणिल्ल्या मिठावरी, दर्याच्या उदकांत शेणिल्ल्या मिठावरी तूं विरगळूंक सोदता. दोंगराच्या गर्भांतल्यान पाजरपी जऱ्यावरी हावेस म्हजो, दर्याच्या उदकांत शेणिल्ल्या मिठावरी तूं विरगळूंक सोदता. पूण लक्षांत दवर दोंगराचें हड्डें फोडून येवपाचें जैत हांवें जोडलां. पूण लक्षांत दवर दोंगराचें हड्डें फोडून येवपाचें जैत हांवें जोडलां. म्हाका रानवटी म्हण हिणसावपी तूं, म्हाका रानवटी म्हण हिणसावपी तूं, तुज्या फ्लॅटाच्या 4 वण्टी भितर सुस्त गोर येता तेन्ना. म्हाका रानवटी म्हण हिणसावपी तूं, तुज्या फ्लॅटाच्या 4 वण्टी भितर सुस्त गोर येता तेन्ना ह्या रानान एका सुरान मारिल्ल्यो हुयेली, तेन्ना ह्या रानान एका सुरान मारिल्ल्यो हुयेली म्हज्या कानांत रिगल्यात, म्हज्या कानांत रिगल्यात. म्हज्या गरिबीची फकाणां येवजताली न्हय तुका, म्हज्या गरिबीची फकाणां येवजताली न्हय तुका. पूण लक्षांत दवर तुवें भरिल्ल्या पोटार देखत दिला तेन्ना, तुवें भरिल्ल्या पोटार देखत दिला तेन्ना आपलीं पोरां, तेन्ना आपलीं पोरां जमनीक पोट लावन न्हिदल्यात म्हण रातभर तळमळपी आवयचें दूख, तेन्ना आपलीं पोरां जमनीक पोट लावन न्हिदल्यात म्हण रातभर तळमळपी आवयचें दूख म्हज्या काळजाक आफडून गेलां, म्हज्या काळजाक आफडून गेलां. देखूनच तर सांगता म्हज्या हावेसाची दार बागोवपाचो यत्न करूं नाका. देखूनच तर सांगता म्हज्या हावेसाची दार बागोवपाचो यत्न करूं नाका. गरज पडल्यार दर्याच्या उदकांत शेणिल्लें मिठाचें अस्तित्व वेगळें काडप, गरज पडल्यार दर्याच्या उदकांत शेणिल्लें मिठाचें अस्तित्व वेगळें काडप म्हाका व्हडलेंशें कठीण ना, म्हाका व्हडलेंशें कठीण ना. एक मिठाकण आकारान ल्हान आसता म्हण आमी केन्ना केन्ना ताजे कडेन दुर्लक्ष करतात. पूण हीच मिठाकण एकाद्याची जीण बदलूंक शकता. कवितेचें नांव आसा मिठाकण. ए दर्या तुज्या काळजाच्या गर्भकुडींत फक्त एकूच मिठाकण लिपिल्ली आसा. ए दर्या तुज्या काळजाच्या गर्भकुडींत फक्त एकूच मिठाकण लिपिल्ली आसा. आनी तूं तिकाय तुज्या खाऱ्या उदकांत विरगळूंक सोदता, आनी तूं तिकाय तुज्या खाऱ्या उदकांत विरगळूंक सोदता. ए दर्या तुज्या खाऱ्या उदकांत शेणून गेल्लें, ए दर्या तुज्या खाऱ्या उदकांत शेणून गेल्लें तुजें अस्तित्वाचें दायज मुखार व्हरूंक. ए दर्या तुज्या खाऱ्या उदकांत शेणून गेल्लें तुजें अस्तित्वाचें दायज मुखार व्हरूंक आयज त्या मिठाकणेची गरज आसा, आयज त्या मिठाकणेची गरज आसा. काळोख आमकां नाका आसता, पूण आमी आमच्या मायेच्या मनशाचे जिणेंत जेन्ना काळोख येता तेन्ना तो काळोख आमचे जिणेंत आपणावपाक इल्ली फाटीं रावनात. कवितेचें नांव आसा दिश्टावो. ए सुर्या संवसाराक उजवाड दिवन संवसारांतलो सगळो काळोख, संवसाराक उजवाड दिवन संवसारांतलो सगळो काळोख तुवें तुज्या काळजाच्या गर्भकुडींत लिपोवन दवरला हाचो दिश्टावो म्हाका घडला. संवसाराक उजवाड दिवन संवसारांतलो सगळो काळोख तुवें तुज्या काळजाच्या गर्भकुडींत लिपोवन दवरला हाचो दिश्टावो म्हाका घडला. आनी तेन्ना सावन हांवें म्हज्या काळजाचें दार उक्तें करून दवरलां, आनी तेन्ना सावन हांवें म्हज्या काळजाचें दार उक्तें करून दवरलां. कित्याक जाणा केन्ना तरी तूं तुज्या काळजाचें दार उगडटलो, केन्ना तरी तूं तुज्या काळजाचें दार उगडटलो आनी तुज्या गर्भकुडींतलो काळोख म्हज्या काळजांत रिगतलो हे आशेन, म्हज्या काळजांत रिगतलो हे आशेन. केन्ना केन्ना काळजांत सतत विचाराचो घुस्पागोंदळ चालूच आसता, पूण तोंड मात मनेपण पांगरून चूप रावता. उलोवपाचें दिसूनय उतरां भायर येनात, मोनी भावनाय कोण समजूंक शकना. अशा वेळार मनाक फक्त प्रश्न भिडटात, फक्त प्रश्नूच. कवितेचें नांव आसा प्रश्न. हांवें म्हज्याच हातांनी म्हजेच ओठ शिंवल्यात, हांवें म्हज्याच हातांनी म्हजेच ओठ शिंवल्यात अशें तूं उलोवन गेलो. कित्याक शिंवल्यात हें विचारपाक मात विसरलो. हांवें म्हज्याच हातांनी म्हजेच ओठ शिंवल्यात अशें तूं उलोवन गेलो, पूण कित्याक शिंवल्यात हें विचारपाक मात विसरलो. तुका सांगपाचें आशिल्लें
तुका सांगपाचें आशिल्लें पुनवेच्या राती फाकिल्ल्या अमुरपिक्या शितळ चान्न्यांतलें, पुनवेच्या राती फाकिल्ल्या अमुरपिक्या शितळ चान्न्यांतलें दोळ्यांक सतावपी तेज, दोळ्यांक सतावपी तेज तुका कित्याक रे दिसना, तुका कित्याक रे दिसना. दर्यांत विल्लीन जावपा खातीर, दर्यांत विल्लीन जावपा खातीर न्हंयेन दारण केल्ल्या, दर्यांत विल्लीन जावपा खातीर न्हंयेन दारण केल्ल्या मौन रूपकारांत लिपिल्ली, मौन रूपकारांत लिपिल्ली खडपां फोडीत येवपाची तिची खवदळ, खडपां फोडीत येवपाची तिची खवदळ तुका कित्याक रे आयकना, तुका कित्याक रे आयकना. दोंगरांतल्यान वयर येवपी, दोंगरांतल्यान वयर येवपी सुर्यान फाकिल्ल्या तांबड्या रंगांत आशिल्ली, दोंगरांतल्यान वयर येवपी सुर्यान फाकिल्ल्या तांबड्या रंगांत आशिल्ली एक काळी देग, एक काळी देग तुका कित्याक रे जाणवना, तुका कित्याक रे जाणवना. मोनेपण पांगुरिल्ल्या, मोनेपण पांगुरिल्ल्या म्हज्या काळजांत गाजपी वादळाचो गांज, मोनेपण पांगुरिल्ल्या म्हज्या काळजांत गाजपी वादळाचो गांज तुज्या कानात कित्याक रे रिगना, कित्याक रे रिगना. कवितेचें नांव आसा कवितेचो हावेस. म्हजो हावेस एक कविता बरोवपाचो, म्हजो हावेस एक कविता बरोवपाचो. दवें फुल्ल कागद आनी पेन हातांत घेवन, दवें फुल्ल कागद आनी पेन हातांत घेवन बसता वरांची वरां, पूण दवें कागद दवेंच उरता. म्हजो हावेस एक कविता बरोवपाचो, दवें फुल्ल कागद आनी पेन हातांत घेवन बसता वरांची वरां, पूण दवें कागद दवेंच उरता, दवें कागद दवेंच उरता. जिणेंतले सुखाचे खीण नदरे सामकार हाडटा, जिणेंतले सुखाचे खीण नदरे सामकार हाडटा. दुखाच्यो यादी उस्तून पळयता, पूण सगळ्यांच स्फूर्तहीन दवें कागद दवेंच उरता, दवें कागद दवेंच उरता. महान कवींच्यो कविता वाचूंक लागता, महान कवींच्यो कविता वाचूंक लागता. कवितांनी रिगून वता तशें मनात एक धागो सापडटा. स्फूर्त मेळटा पेन हातांत घेता, स्फूर्त मेळटा पेन हातांत घेता, पूण आंग शिरशिरता, पूण आंग शिरशिरता. कॉपी केला आशय कवितेचो बोवाळ जातलो समिक्षकांचो, कॉपी केला आशय कवितेचो बोवाळ जातलो समिक्षकांचो. ह्या भंयान पेन फुडें वचत ना, दवें कागद दवेंच उरता, दवें कागद दवेंच उरता. सुर्याचेर कविता रचपाक दुसऱ्याच्यो कविता वाचूं नाका, सुर्याचेर कविता रचपाक दुसऱ्यांच्यो कविता वाचूं नाका. स्फूर्त घे, स्फूर्त घे त्या उदेंत्या सुर्याक पळोवन याद जातात एका विद्वानाची उतरां. स्फूर्त घे त्या उदेंत्या सुर्याक पळोवन याद जातात एका विद्वानाची उतरां. चंद्र सूर्य नखेत्रां, चंद्र सूर्य नखेत्रां नियाळटां सृश्टीचीं साबार रुपां, नियाळटां सृश्टीचीं साबार रुपां, पूण सगळ्यांच स्फूर्तहीन दवें कागद दवेंच उरता, दवें कागद दवेंच उरता. पूण ना, पूण ना, म्हजो हावेस पुराय करपाक जाय एक कविता बरोवपाक, म्हजो हावेस पुराय करपाक जाय एक कविता बरोवपाक. आनी म्हाका जाणवता, आनी म्हाका जाणवता म्हजो हावेसूच स्फूर्त म्हजी एक कविता बरोवपाची, आनी म्हाका जाणवता म्हजो हावेसूच स्फूर्त म्हजी एक कविता बरोवपाची, म्हजो हावेस पुराय करपाची, म्हजो हावेस पुराय करपाची. सुर्याचो तेजवंत उजवाड सगळ्यांकूच जाय आसता, पूण म्हज्या सारकिल्ल्या कोणा एकाद्याक सुर्याच्या उजवाडा परस नखेत्राच्या एका किरणाचो सोस आसता. अशा वेळार सकाळी उदेवपी सूर्य लेगीत जिणेंत निर्शेवणेचें किर्ण घेवन येता. तर म्हज्या निमणे कवितेचें नांव आसा दूख. फात्या पारार तांबडे फाकलां, फात्या पारार तांबडे फाकलां तुज्या येण्याची लागल्या तनरी, फात्या पारार तांबडे फाकलां तुज्या येण्याची लागल्या तनरी. धर्तरेच्या मुखामळार लारां खोशयेचीं, फात्या पारार तांबडे फाकलां तुज्या येण्याची लागल्या तनरी. धर्तरेच्या मुखामळार लारां खोशयेचीं. म्हज्या काळजांत मात, म्हज्या काळजांत मात काळकी कुपां निराशेचीं. दोळ्यांतलें एक दूख पोल्यार गळटा, दोळ्यांतलें एक दूख पोळ्यार गळटा, आनी म्हाका विचारता, आनी म्हाका विचारता आनी कितलीं गळटलीं. तूं इल्लो इल्लो वयर येता, तूं इल्लो इल्लो वयर येता, म्हजी निराशा आतां विरळ जाता. तूं इल्लो इल्लो वयर येता, म्हजी निराशा आतां विरळ जाता. म्हज्या काळजांतल्या गर्भकुडींतली ताची मूर्त हांव सासपितां. नजरे पलतडी नदर मारता, नजरे पलतडी नदर मारता, पूण सगळीच निराशा. तूं इल्लो इल्लो परतुपाचे वाटेर, तूं इल्लो इल्लो परतुपाचे वाटेर. म्हज्या काळजांत उमेदीची एक कीट, तूं इल्लो इल्लो परतुपाचे वाटेर. म्हज्या काळजांत उमेदीची एक कीट. हांव तुका विनयतां, हांव तुका विनयतां, बेगीन वच गा पयस. अखेर तुका म्हजी दया येता, अस्कीत नजरे आड जाता.
म्हज्या दोळ्यांतलें एक दूख पोल्यार गळटा. आनी खिणात म्हाका दिसता तुज्या उजवाडान लिपोवन दवरिल्लें, आनी खिणात म्हाका दिसता तुज्या उजवाडान लिपोवन दवरिल्लें म्हजें तें सुपुल्लें नखेत्र, म्हजें तें सुपुल्लें नखेत्र म्हजेच खातीर आसा तिश्टत, म्हजेच खातीर आसा तिश्टत.